काँग्रेस फुडारी हृदयनाथ शिरोडकर आनी महेश भांबरे हे दोगूय सेव गोवा चे फुडारपण करतात तेन्ना ह्या संघटनेन कर्नाटकात म्हादयाचे विशयाचे सभा घेवची आमचो ताका सपोर्ट आसतलो. कर्नाटक सरकाराक कळसा भंडारा प्रकल्पा खातीर केल्ल्या 1,000 कोटींच्या तरतुदी विशीं काँग्रेसीची म्हादय बाबतीची भुमिका स्पश्ट जावपाकूच जाय अशी मागणी आजीच्या मुखेली मनोज परब हांणी केल्या. आता टायम येयलो आसा हे दोगूय सेव म्हादय सेव गोवाचे जे मेन खांबे जे आसा जे लिडर्स आसा शिरोडकर आनी भांबरे आनी तेजे काँग्रेसचे वांगडी जे आसा भितर आमकां अरविंद दिसता भितर आमकां ऑलेंशो दिसता हे जे आसात आनी बाकीचे आसतले काँग्रेसचे तेंच्यानी सगळ्यांनी मेळोन काँग्रेसचे जे काल तेंच्यानी 1,000 कोटी दवरला हेचेर तेंच्यानी आपलो स्टँड क्लियर करचो आनी ते सदांच म्हणटाले की रेव्होल्युशनरी गोवन्सान आमी भायर कित्याक रावता आमी युनायटेड कित्याक जायना. हांव तेंकां आयज सांगपाक सोदतां की आयज बीजेपी आनी काँग्रेस म्हादय विकपाक एकठांय येयल्ली आसा. तेंच्यानी दोगांचो प्लॅन सेम आसा तेंकां आपल्या स्टेटीन म्हादय गेल्ली जाय. आमी भायर कित्याक रावता आमी युनायटेड कित्याक जायना. हांव तेंकां आयज सांगपाक सोदतां की आयज बीजेपी आनी काँग्रेस म्हादय विकपाक एकठांय येयल्ली आसा. तेंच्यानी दोगांचो प्लॅन सेम आसा तेंकां आपल्या स्टेटीन म्हादय गेल्ली जाय. कर्नाटका एक व्हडलें राज्य खूब थंय खासदार व्हडलो सरकार सिटां चड पयशे चड हेका लागून गोंयांत निग्लेक्ट करून काँग्रेस कर्नाटका ही काँग्रेस जे आसा नाजाल्यार बीजेपी दोनूय जे सरकार आसा ते फेवर करता. आमी एक तेंकां आयज सांगपाक सोदता की शिरोडकरान आनी भांबरेन दोगांयनी हो जो सेव म्हादय सेव गोवा मुवमेंट जो लीड केला तसोच लीड करचो. तेंच्यानी कर्नाटकान एक जाहीर सभा दवरची ते सभेक सगळ्या गोंयकारांक येवपाचे आवाहन करपाचे आनी आमी तेंकां रेव्होल्युशनरी गोवन्स प्रोमीस करताय की ही जी सभा आसतली कर्नाटकान जी तुमी सभा दवरतले जो एक्झिस्टींग सरकार कर्नाटकान आसा जो एक्झिस्टींग सरकार सेंट्रलाक आसा बीजेपी सरकार आनी काँग्रेस सरकार ह्या दोनाय सरकारांच्या अगेन्स्ट कर्नाटका वचून जी रॅली तुमी दवरतले जी मिटींग तुमी दवरतले ते मिटींगेक आमी तुमच्या वांगडा आसतले. आमी गोंयच्या लोकांक तुमच्या वांगडा अपील करतले ह्या मिटींगेक जॉयन जावपाक. केंद्र सरकारान तशेंच गोंय सरकारान म्हादयचेर लोकांक फटयल्या. आतां विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव हांणी पक्षाचे अध्यक्ष मल्लिकार्जून खरगे हांची भेट घेवन केल्ली तरतूद फाटी घेवंक लावची अशी मागणी आरजी फुडारी आमदार विरेश बोरकार हांणी केल्या. जो सीएलपी लिडर आसा तेजे कडेन मागता की तुमी जेन्ना तुमी म्हणटा की आमी गोंयांत म्हादय आमकां येवपाक जाय आमी कितेंय खंयच्या हेजेर आमची जी माय भुरी आसा आमी हेका लागून कितेंय करपाक रेडी आसा. हांव मागता तुमचे कडेन की जो तुमचो नॅशनल लिडर आसा राहुल गांधी आसा जावं तुमचो खरगे आसा हेंकां वचोन मेळचे जावं जो चीफ मिनिस्टर आसा सद्याक आतां चीफ मिनिस्टर कर्नाटकाचो आसा तेंकां वचोन मेळचे आनी तेंकां डिमांड करचो की हे फाटी घेवचे म्हणून. प्रायमा खातीर रिपोर्टर तुकाराम मराठे पणजी.